असतोमा सद्गमय तमसोमा ज्योतिर्गमय. असत्य कडल्यान म्हाका सत्य कडेन घेवन वच, काळखा कडल्यान म्हाका उजवाडाचे दिकेन व्हर. हो ह्या संस्कृत श्लोकाचो मतितार्थ. गोवा 365च्या आमच्या संस्कृती खबरापटात येवकार घेऊया सप्तकातलो संस्कृतीक नियाळ. तमाम गोयच्या जनतेक या दिवाळीच्या 2 दीस पयलीं म्हणजे फाल्यां धनत्रयोदशी, परवा दिपवाली, ताज्या उपरांत पाडवो आनी मागीर भाऊबीज वो पोस्ट कोविडाच्या बाबतींत वयता आसतना सुद्दां आमी तमाम गोंयकारांनी दिवाळी उत्साहान मनोवची. बट उत्साहान मनयता आसतना आमी म्हणटा की पोस्ट कोवीड जरी आसलें जाल्यार कोवीड अजून सोंपूंक ना. ह्या कोविडाचेर कंट्रोल करपा खातीर आमी स्पेशली मास्क वापरप, सॅनिटायझर वापरप, सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करप आनी बारीक सारीक जरी लक्षणां दिसली जाल्यार हॉस्पिटलांत वचून टेस्ट करून घेवप. उत्साहाच्या सणाच्या दिसांनी सुद्दां ह्या पद्दतीक आमी कंट्रोल करप गरजेचें आसा. तमाम गोंयकारांक हांव दिवाळीच्यो आनी दिवाळीच्या पुराय ह्या भाऊबीज, पाडव्या ह्या सणाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. ट्रेडिशनल पद्दतीन गोंयकार सुदोदीत हो उत्सव मनयत आयिल्ले आसा. हो दीप उत्सव आसा आनी येता तें वर्स हें अशाच पद्दतीन दीप प्रज्वलीत जावचें, सगळ्यांक सुख आनी समृद्धीचें जावचें. त्याच बरोबर कोवीड हांगांतल्यान वयचो इतके देवा लागीं मागता आसतना पुराय गोमंतकीय जनतेक हांव दिवाळीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. दिव्यांचो उत्सव, उमेदीची परब म्हटल्यार दिवाळी. गोंयांत काळ्या कोळशाच्या विरोधात आंदोलन चल्लां. अदृश्य रुपांतल्या कोरोनान कितलेशेच बळी घेतल्यात, पूण संकटां, दुयेंतां आनी वायट विचारांचो काळोख पयस करपाक घराघरांनी पेट्टल्यो पणट्यो आनी आकाश दिव्यांचो मंद उजवाड गोंयकारांक खोशयेचे खीण मेळोवन दितलो हेतून दुबाव ना. पळोवया दिवाळेचे पूर्व तयारेचे कांय खीण. कोरोनान संवसारभर खवदळ घातला. लोक जगपा खातीर धडपडटात. पोट हातार घेवन जगपी लोकांक चिंता आसता ती आपल्या कुटुंबाच्या फुडाराची. पूण अशा वेळार खीणभर काय जायना. वास्तवांतलें दुख्ख उणें करून सुखाचे खीण दाखयत कांय उत्सव आमचे जिणेंत येतात. दिवाळी हो तेतूंतलोच एक आशेचो, उमेदीचो उत्सव. बोरये वाठारांत उजवाडाची उमेद पातळावपा खातीर विकपाक दवरिल्ले हे रंगीबिरंगी आकाश दिवे. हो उत्सव फकत खोशी दिना, 2 हातांक कामय दिता. पळयात उसगांवचो तरणाटो सुदेश शेटकार आनी सुलक्षा नायक कितें सांगतात ती. हांवें आकाशदिवे केले हे आमचे गोंयचे तुका संस्कृतीक म्हणजे कोण्याचे बडयेचे केले. आनी तुका बाजारांत जे मेळटा ते तुका स्टीलचे मेळटा, प्लास्टीकचे मेळटा. पूण हे हांव करता, हांव हरशीं कामाक वयता वेळना तरी आसतना आमकां ते घरांतल्यान उमेद अशी हॉबी करपाची. आनी आतां सद्या लॉकडावनान तुका लोक बीन घरा कडेन सामके बेकार बसलेले आसा. सो कितें ना कितें तरी करपाक जाय पोटा खातीर म्हणून करचें पडटा. आनी आमचें हें अशें उमेद अशी करपाक ताका लागून आमी केलें. आतां हांव खरें म्हणल्यार उसगांवचो, पूण उसगांवांत आकाशदिवे करून आतां 15 दीस म्हयनोभर पयलीं आमकां करपाक पडटालें. करून आतां हांवें हांगासर म्हाज्या फ्रेंडाच्या शॉपार हाडलें विकपाक, हांगा बोरये पंचायती कडेन, सुशांता कडेन. आनी हांगासर लायलें आनी तेजो रेटूय ताजो चड ना, रिजनेबल रेट आहा. 300 रुपयान विकपाचें. घरान तुका सगळ्यांक वापरपाक पडटा. आई, पप्पा, भाव, भयणां सगळ्यांक. सायडीच्यान तो भुरगे येता काकाले कडेन, सायडीचे फ्रेंड येता, सगळ्यांक मेळून व्हरता. आनी हांगा सुद्दां हाडलें ताका वावरपाक पडटा. हांगासर आमचे फ्रेंड सर्कलून काडपाक पडटा, लावपाक पडटा. आनी मेन म्हटल्यार सांबाळपाक पडटा. ते तुका सामकें नाजूक अशें सामकें लायट सामकें तुका खूब सांबाळपाक पडटा. कशें केलें, कित्याचें केलें गो? बांबूचे. ओके. तुम्ही एकट्याने केलं का आणि कोणी केलं? हांवें केल्या, मागीर जावेन म्हाज्या सपोर्ट केला, मायन सपोर्ट केला आनी गोवान. आनी दिवाळेचे पूर्वसंध्येक रात जागयता तो नरकासूर. प्रत्यक्षात तो विज्ञान युगात नासलो तरी वायटाचे प्रतीक म्हणून त्याची प्रतिमा तयार करून रातभर धुमशणां काडून फांतोडेर तो लासपाची प्रथा आमचे कडेन आसा. अशें असलें तरी हो नरकासूरय तरणाट्यांक, बायलांक दर वर्सा काम दिता. आयकात गौतमीचे विचार. आमी हे वार्षिक नरकासूर करता. आतां दिवाळेक लागून तुका गिरायक पयलीं आसतालें, आतां चड ना. कोरोनाक लागून चड ना. मागीर गिरायक बसपा खातीर आमी थोडेच केल्या, वेस्ट जावपा जायना म्हणून थोडेच केल्या. आमी हे नरकासूर पेपरा पासून तयार करता. वेस्ट आसता पळय ते पेपर यूज जायना तेजे पासून रेडी करता. ही म्हाजी आई, ती म्हाका रंगोवपाक अशें पेपर मारून दिवपाक. आनी म्हाजो बापूय आसा, भाव आसा, म्हाजो घोवूय आसा. ती आमी सगळीं बसोन रेडी करता. ते करपाक लागून 3 म्हयने तरी लागता आमकां.
आनी ह्यो कुंकळी वाठारांतल्यो कलाकृती. कांय कडेन सापळ्यांच्या रुपात पूर्व तयारी दिसता जाल्यार कांय कडेन नरकासूर जावनय गिरायकां मेळूंक नात. कोरोना हें एक मुखेल कारण. कोरोनाक लागून लोकां मदीं उमेद ना. कांय जाण दुसरे कडल्यान व्हरपाक भियेतात. जायते कडेन भुरग्यांनी स्वताच नरकासूर केल्यात. तरीकय पारंपारीक कारागीर अंदू निर्शेल्यात. तेंचे नरकासूरय तशेंच कुपत पडल्यात. तेची फाटली कारणांय सांगतात कुंकळेचे कारागीर. आयकात तेंचें म्हणणें. आणि आता अशें कित्याक उरल्या तुमगेले नरकासूर? खपयताले एक 30-40 नरकासूर तरी खपयताले. ओनू कांयच ना. ओनू एक 20 गेले दिसता, 10-12 इतले एक तेले. म्हणजे कित्या खातीर हे कमी जाले? व्हायरसा खातीर. व्हडले मग 10 फुटाचे 15 फुटाचे करताले नरकासूर. ऑर्डर येत इलेले तशी? 5 फुटाचे 4 फुटाचे व्हरताय लोक. ओके. ओनू काय ना. ऑर्डर येत तशी करताले तुमी? ऑर्डर येता तसे करताले पण ओनू कांयच ना. कोरोना खातीर? कोरोना खातीर. म्हणजे तुमकां सामकें धंद्याचं सगळं ओनू वाट लावले. कोरोना लागून गिराक ना न्हू. गेल्या वर्सा 100 नरकासूर दिल्ले आमी. आता ओनू 20 नरकासूर पासून गेले ना आमगेले. हय. आनी कितें काय गिराक ना. गेल्या वर्सा कितें ऑर्डर येताले, भुरगे येताले सांगपाक घरा कडेन नरकासूर सांगपाक व्हडली जाय धाकटी जाय. आता ओनू कांयच ना गिराक. तुमी जाय तशें सायजीन करताले? जाय ते सायजीन आमी करताले. धाकटी व्हडली जाय ते सायजी आमी करून दिताले. पण ह्या वर्सा त्या कित्याक? वर्षी कांयच ना. कोरोना लागून काय ना न्हू. सरकार सगळं बंद जाला न्हू. तुमी कितें मागता सरकारा कडेन? सरकारा कडेन आतां मागता आतां कितें सरकारान आमकां मदत करना न्हू. गोवा 365 खातीर उसगांव आनी बोरयेच्यान कृष्णा नायक आनी कुंकळयेच्यान रमेश नायक रावत. देवळां एकचाराची केंद्रां जेतूंतल्यान विचारांचे दिवप घेवप जाता. बऱ्या विचारांच्या दिवप घेवपांतल्यान बरी व्यक्तिमत्वां जल्माक येतात. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. वाघुर्मेच्या रामपुरुष वडील देवस्थानाचो मंदिर जिर्णोद्धार आनी कलश स्थापना सुवाळो निकतोच जालो. ह्या सुवाळ्यांचो तो साक्षीदार आसलो. वाघुर्मेच्या रामपुरुष वडील देवस्थानाचो मंदिर जिर्णोद्धार आनी कलश स्थापना सुवाळो ग्रामस्थांनी व्हडा उमेदीन मनयलो. 3 दीस हो सुवाळो चल्लो. सुवाळ्याक थळावो आमदार गोविंद गावडेन हजेरी लावन सुवाळ्यात वांटो घेतलो. तेच्याच फुडाकारान ह्या मंदिराचेर कळस चडलो. ते विशीं गांवांतल्या ज्येश्ठांनी कृतज्ञताय उक्तायली. पळयात ह्या सुवाळ्यातले कांय पवित्र खीण. वाघुर्मे गांव हो आनी खास करून हो गांव हो कुमकुवत गटाकाचो गांव जावन आसा. तांची एक बरेचशे वर्सां पयलींची एक मागणी आशिल्ली की आमचें जें मंदीर जें आसा, पवित्र अशें मंदीर जें आसा, तें मंदीर ताचें सुशोभीकरण जावचें. आपल्या जसं घर आमी बांदतात ते आपल्या मंदिराक एक कळस आसचो, एक स्वप्न ताणें बाळगिल्लें आशिल्लें. देवळां ही एकात्मतेचें एक प्रतीक जावन आसा, ज्यातून मंदिरांतल्यान विचारांचे देवाण घेवाण जाता, बरे विचार प्राप्ती जाता. जी व्यक्तिमत्व जी आसात ती शारिरीक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात, भावनीक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात, आध्यात्मिक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात किंवा बौद्धिक व्यक्तिमत्व म्हणू नाकात, ती अशाच तरेच्या एका मंदिराच्या केंद्रस्थानांतल्यान त्याचो उगम जाता. आणि होच दूरदृष्टिकोन दवरून ह्या मंदिराची सगळ्यांच्या बरोबर आमी डागडुजी केली
आणि आज तो एक खुशेचो दीस, तो एक आनंदाचो निर्मळ असो दीस जावन आसा. 1962 आमच्या जाणट्यांनी ते चिऱ्यांनी बांदलेले, तेज्या पयलीं ते मातयेचे आसले. आस्ते आस्ते ते मंदिराचो सारको हे जालो आनी आमकां ताचो उद्धार करपाचो विचार येयलो. पूण उद्धार करतले जाल्यार आमकां कोणाचोच आदार नासलो. ह्या मतदारसंघांत म्हणजे प्रिवळ मतदारसंघांत खूब आमदार येवन गेले, मंत्री जाले, पूण कोणीच आमचेर लक्ष मारलें ना. पूण सर गोविंद गावडेन आमचेर लक्ष मारले. तो जेन्ना मंत्री जालो अशें न्ही, आमदार जालो म्हणून लक्ष मारलें ना, तो इलेक्शन रावचे पयले वर्स फुडें ताणें आमचेर लक्ष मारलें आनी आमकां उत्तर दिलें की हें मंदीर आपूण बांदतलो आनी मंदिराचो उद्धार करतलो आनी वाड्याचो उद्धार करतलो. हे मंदिराक केन्ना कळस नासलो. मंदिर आसलें खरें, पूण आज तेजी उद्धारण तेजी आमी कळस बांदलो आनी मंदिराचो उद्धार केलो. गोवा 365 खातीर वाघुर्मेच्यान कृष्णा नायक. खंयच्याय वाठाराचो विकास जातलो जाल्यार त्या आदी त्या वाठारांतल्या लोकांचो व्यक्तिमत्व विकास जावपाक जाय. ते नदरेन देवळांचे मंच उपेगी थारतात. थंय वेगवेगळ्या व्यक्तिमत्वांनी एकठांय येवन शारिरीक, वैचारीक आनी सगळे तरेच्या विकासा खातीर एकठांय जावप भोव गरजेचें. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. वेलिंग प्रियोळचे सांस्कृतीक उपक्रमात तो वांटेकार जाल्लो. वेलिंग प्रियोळच्या सत्यनारायण देवळाच्या स्टोर रुमांच्या बांदकामाचें आनी मंचाच्या सोबितीकरणाचें निखटेंच उक्तावण जालें. त्या सुवाळ्यात गोविंद गावडे उलयतालो. थळावो आमदार गोविंद गावडे बरोबर पंच वांगडी मंगेश गावडे, लक्ष्मीकांत खेडेकार आनी हेर मानेस्त हजर आसले. भौशीक बांदकाम खात्यान हें काम करून दिलां. आत्मीयतेची प्रतीक जावन आसात, एक एकवटाचें एक माध्यम जावन आसा. ज्या देवळांतल्यान नवे विचारसरणीक एक दिशा मेळटा. सामाजीक क्षेत्रांत किंवा सामाजीक मळाचेर वावरत आसतना विविध अडचणी येतात. ते अडचणी आमी कशे सुटावे करपाक शकता ह्या संदर्भात एक खंय तरी आमकां जागो जाय पडटा. समस्यांचेर चिंतन करपा खातीर, तेजें निवारण करपा खातीर एक स्थान जाय पडटा. आपलो भागाचो एक विकास म्हणजेच भागाचो विकास जावप म्हळ्यारूच कितें जावप हें हांव सातत्यान म्हणत आसता की आपलो बौद्धीक विकास जावप पडटा किंवा बौद्धीक व्यक्तिमत्व जें आसा तें फुलप. हांगा शेजारूच देवूळ आसल्या कारणान एक 4-5 जर व्यक्तिमत्व जर मनशा भितर जर कितें जर आसा जाल्यार तें एक शारिरीक व्यक्तिमत्व. आणि शारीरिक व्यक्तिमत्व घडत असताना ह्या कोणीचे जे ह्या भागातले जे सत्यनारायण म्हणजे खास करून व्हॉलीबॉलची टीम जी आसात तातूंत आमी प्रत्यक्षात पळयता गेली कित्येक वर्सां ह्या वाठारांतले भुरगे जे आसात ते आपले शारिरीक व्यक्तिमत्व घडोवपा खातीर म्हणजे आपल्या जिवनान जे आयुष्यान जो हेल्थ जो कॉन्सेप्ट जो आसा तो बरो आमी कसो सांबाळून दवरतलो हे सातत्यान ते करीत आसात. गोवा 365 खातीर प्रियोळच्यान कृष्णा नायक. दिवाळे निमतान परंपरा राखपाचो बांदोडे यत्न जालो. बांदोडा पंचायत आनी माधवराव ढवळीकार ट्रस्टाचे वतीन वाठारांतल्या लोकांक मातयेची दिवले वांटपाची कार्यावळ घडोवन हाडली. सुवाळ्याक सुदीन ढवळीकाराचो पूत आनी माधवराव ढवळीकार ट्रस्टाचो ट्रस्टी मिथिल ढवळीकार, सरपंच राजेश नायक आनी हेर हजर आसले. कोरोनाच्या काळात ढवळीकारान केल्ल्या मजत कार्याचो मिथिलान नियाळ घेतलो. पळयात हो सुवाळो. आणि ह्या कोविड महामारीन जेन्ना सगळो लॉकडावन जाल्लो आणि पयले 2 म्हयने कोणाकूच भायर सरपाक मेळनाशिल्ली अशी परिस्थिती आशिल्ली तेन्ना सगळ्यांच्या मनान एक विचार आयलो की फुडले 2 म्हयने कशे वतले. जर कितें गरज आसा मेडिसीन आसूं किंवा ती ग्रॉसरी आसा ती हाडपाक सुद्दां वचपाक मेळना जाल्यार कशें जातलें. आणि त्याच टायमार आमच्या आमदारानूय असो विचार केलो की जर आमी प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाड्यार जर जी गरजू वस्तू आसा ती पावयली जाल्यार लोकांक थोडीशी मदत जातली.
आणि ताकाच लागून माधवराव ढवळीकर ट्रस्टा तर्फे आम्ही मडकय मतदारसंघभर जी बेसिक ग्रॉसरी आसा ती पावोवपाचो प्रयत्न केलो. गोवा 365 खातीर बांदोडेच्यान कृष्णा नायक. गोवा 365च्यो ह्यो खबरो तुमच्यान www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेरय पळोवं येतात. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंटाचेरूय ताचो फॉलोअप करूं येता. दिवाळेच्यो सगळ्या गोंयकारांक सदिच्छा. अंदूची दिवाळी सगळ्यांक सुखदिणी थारतली अशी आस्त दवरतात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.